हो जो बोवाळ चलता जो अमेरिकेन परत धाडटना बिडी घाल्यो आणि ते बांदून घाले आणि धाडले म्हणून. डू यू फाइंड मेरिट इन दिस आर्ग्युमेंट? I don't find merit, but it's a little inhuman when you look at it in one perspective. आता तुम्ही पहिले they are not prisoners of war. Correct. They are just human beings, and त्यांना असे तुम्ही. They are not some hardened criminals. No, they are not hardened criminals. But see, Pramod, we are not in a position to dictate to another country how they should treat illegal immigrants. Yeah, correct. That's a very difficult conversation. That's a very difficult conversation. दोघांना जेन्ना गोंयकार पावले पळय तेन्ना आमी एकट्याच्या घरा गेले आणि इतले सांगले की तुम्ही कितें फेस केला त्या लोकांक कळोनी, तुम्ही केली मिस्टेक आणि बाकीचे कोण तसे फसपाक जायना वा तो रिस्क घेवपाक जायना म्हणून आमी ते फॅमिलीक म्हटलें फेस दाखयनासतना आमी तोंडार दार बंद करून धांवणयले एक्चुअली. कारण तोंडार दान आमी उलोवचे ना, तुमी आमकां डिफेम करपा आयले असले एलिगेशन. तोंडार दान पयलीं मिस्टेक केल्या आमी, आमचो इंटेंशन असलें की फुडें कोणी अशें करचें न्हू जाल्यार हेंचे पळोवन सगळ्यांनी शिकचें वा ती रिस्क घेवची न्हू. पण ती फॅमिली आशिल्ली तोंडार दार बंद केलें, आमकां काय उलोवपाचें ना, एक्चुअली हांगा येवं नाका तुमी अशें करून धाडले रिपोर्टराक. जो कंट्रोवर्सी जाल्या की हातीक बेडयो घालून हाडला म्हणून त्या त्या देशाचो कायदो जो आसा तो फॉलो करपाक जाय आणि ताका आमी रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. वेगवेगळ्या देशाचे वेगवेगळे कायदे आसात. फक्त इतकेच की आमच्या भुरग्यांनी चुकीच्या हितून ट्रॅपान फसचें न्ही. बेश्टच चड कितें मेळटा म्हणून खंय वचपाची भानगडी करच्या पेक्षा बरें व्हेरिफिकेशन आनी बरें हेच्या कडल्या एजन्सी मार्फत ते करपाक जाय.